सिराक 32वो आवेसूर व्हडलीं जेवणां तुका एका समारंभाचें अध्यक्षपद दिलां तर भोडायो करिनाका तुजी वागणूक दुसऱ्या सारकीच जावं दी सगळ्या सोयऱ्यांची वेवस्था पयलीं पळोवन घे आनी उपरांतूच बस तुजें कर्तव्या पाळल्या उपरांतूच तुजो जागो घे आनी दुसऱ्या वांगडा दादोशी राव तुवें बरें काम केलां देखून लोकांक तुजें गर्व जावं दी चडशा सोयऱ्यां मदें तूं म्हातारो जाल्यार तुज्यान उलोवं येता तो तुजो हक पूण तूं आपूण कितें उलयता ताचेर चोत्राय दवर आनी वातावरण पाड करी नाका कोणूय गायता जाल्यार उलयत रावं नाका फावो न्हय त्या वेळार तुजें शाणेपण दाखय नाका सोऱ्याच्या जेवणा वेळार संगीताची कार्यावळ म्हणजे भांगाराचेर रुबी थीक बसयलेल्या भाशेन बऱ्या सोऱ्या वांगडा बरें संगीत आसप म्हटल्यार भांगाराचेर एक एमराल्ड थीक बसयलेल्या परी तर तरणाट्या गरज आसल्यारूच उलय आनी तेंय जाल्यार एक वो दोन पावटीच ताच्या उपरांत तुका उलय म्हणत जाल्यारूच तूं उलय मुद्द्याक धरून थोड्याच उतरांनी उलय तूं खूब जाणाय पूण तूं उलयनाय अशें लोकांक दिसून दी फांकी वत मनशां वांगडा आसतना आपुणूय तांच्याच सारको जालोल्या वरी वागो नाका कोणीय उलयता आसतना मेळत तसले प्रश्न करून वीट हाडूं नाका जे परी घडघड्या परस पयलें जगील मारता तशीच माणसुगेच्या मनशाची किर्ती थंय पावता सुवाळ्याक हाजीर जालाय जाल्यार थंयचो भायर सरपाक निमणो जावं नाका वेगीं भायर सर आनी दाराचेर घुस्पू नाका सरळ घरा वच तुज्या मना प्रमाणें थंयसर तुजो वेळ मौजेन सार पूण भोडायो सांगून पातोक आदारू नाकाय आनी ह्या सगळ्या बऱ्या उपकारां खातीर तुज्या रोचणाराक आर्गां दी आनी ताणें दिलोल्या देण्या खातीर दादोशी जा देवाची भक्ती सर्वेस्पराचो तुका मोग आसा जाल्यार ताचे शिडकावणेक पाळो दितलोय आपणाक सोदता ताचेर तो आशिर्वाद घालतलो आदन्या सोदता ताका तिचें पोसवण फावो जातलें पूण ढोंगी तिका आदलून पडटलो सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक तो मांडून घेतलो आनी ताच्यो बऱ्यो कोरण्यो परजळायतलो पातकी मनीस शिडकावणेक फाट करता आनी आपले हट्टी स्वभावा खातीर तो निमीत दिता समजूत मनीस शिडकावणेक बेजार जायना पूण विदेशांक आनी गोरवीस मनशांक भिरांतीचो सुमार आसना बरे भाशेन नियाळ्ळ्या शिवाय कसलेंच काम करिनाका उपरांत आपल्या कर्तुबाचो तुका पश्चाताप जावचो ना घात मारे वाटेन वचूं नाका त्या फातरांचेर तूं आडकळून पडटलोय बऱ्या आनी सरळ रस्त्यान चलतना लेगीत स्वताचेर हिशोपा भायर चड विस्वास दवरी नाकाय तुज्या स्वताच्या भुरग्यांचेर नदर दवर तुज्या प्रत्येक कुटुंबाच्या वांगड्यांचेर तुजी चोत्राय दवर आदन्या पाळपाची ही पुर्यान एक वाट सर्वेस्पराचेर पातयेता आनी ताचे कायदे पाळता सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता ताका कितेंच वायट जावचें ना
आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जाग दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.